मडगांव नगरपालिकेचें गार्डन जें आसा तें सगळे लोकांचें गार्डन. तें मडगांवकाराचें गार्डन, गोंयकाराचें गार्डन. हें असले तरेचें गार्डन गोंया भितर खंयच ना. आनी हें गार्डन पळोवपा खातीर एक काळाचेर खुबशे लोक येताले. भुरगीं त्या आगा खान पार्काक नाचतालीं आनी जाणटे मनीस हांगा येवन मनोरंजन करताले, कोण पासय मारताले, कारंज्यां पळयताले. आनी दुसरें हें ग्रीन फिल्ड, ग्रीन लँड म्हणटा ताका. म्हणजे ही ग्रीन लँड हे एक शुद्ध हवे खातीर एक बांदतात. आनी ती मडगांवकारांची, ह्या मडगांवच्या शहराची हें सौंदर्यीकरण, एक सुंदर सोबीतली गार्डन तें. आतां थंय ती बिल्डींग बांदपाचे कितें पळय विचार जे चल्ल्या ते सगळे पिशेपणां. गार्डना म्हणटा ते खंयच बिल्डींग उरना. आनी आगा खान पार्क जें आसा तें त्या मवानीच्या भावांनी डॉनेट केलें, दान केलें तें. आनी त्या दान केल्ले हाजेर ते व्यापारीकरण करपाक जायना अशें कायदो आसा. आनी दुसरें म्हणजे कितें, जेन्ना स्वातंत्र्य जाल्लें, स्वातंत्र्य जातकीर 5 से 7 वर्सांनी थंय तें जे आज शेड जी बांदल्या थंय हॉटेल बांदपा खातीर प्रयत्न चलताले. त्या वेळाचे स्वातंत्र्य सैनिकांनी तातूंत प्रमुख आशिल्ले राम हेगडो, दुसरे तुळशीदास मळकणकार, दामोदर देसाय आनी नुरुद्दीन मवानी आनी अशे जवळ जवळ 50 ते 60 लोकांनी थंय उपोशण केलां. आनी उपोशण करून त्या वेळाचेर तें बंद उडयलां. आनी ताजे नंतर आतां परतून कितलेशाच वर्सांनी थंय आतां 2 मजली इमारत बांदपाक ठरयतात. आनी ते 2 मजली इमारत बांदपाची खरें म्हळ्यार गरजच नाशिल्ली. ते वेल्यान मातशें तें पावता, ते ताका जर वयर जर शिमीट काडून जर वयर ताका पत्रे जर घाल्ले तर तें पुरो जातालें गणपती उत्सवा खातीर. पूण आतां जेन्ना 2 मजली घालतात आनी ताका 4 कोटी रुपया खर्च करतात, हाजे वेल्यान ती शेड न्हय किंवा ते निवारा न्हय तर कितें तरी हातूंत हॉटेल उपर करपाचो उपक्रम आसा. आनी कितें तरी जेन्ना करतात पळय अशें पब्लिका खातीर जे उपयोग वस्तू आसा, पब्लिकाची जी प्रॉपर्टी आसा, तेन्ना कोण जो कितें सरकार करतात त्या वेळाचेर ते लोकां मुखार दाखोवन लोकांक पास आसल्यार करपा जाय, लोकांक विश्वासांत घेवनूच करपा जाय. पूण लोकांक विश्वासांत घेनासतना, कोणाक विश्वासांत घेनासतना अंधारान दवरून जे पळय ते प्लॅन पास करपाक चल्लां, हें खरें म्हणटा मडगांवकाराचो विश्वासघात. आनी अशें हातूंत आतां भुरग्यांनी खेळप खंय, त्या भुरग्यांक खेळपाची सगळी मुन्सिपाल्टीन कांयच केलें ना. त्या वेळाचेर ते फॉरेस्टाक दिलां, फॉरेस्टांनी ती सगळीं गार्डनां, ती कारंजी नात, फॉरेनाक ती घसरगुंडी नात, ते घोडे खंय गेले खबर ना. ते ती व्हाळ आशिल्लो, त्या व्हाळा भितर नुस्तें आसतालें, नुस्तें पावतालें, तेंय नुस्तें ना. आनी ह्या वटेन हांगा जी गार्डन आशिल्लें त्या गार्डनाक ते कारंजेय नात. आतां थंय एक मोठें सामकें हळशिकावणी काम चल्लां. ते कितलेशेच भायले लोक येतात, तिळसण बरोबर दनपरांचे येतात, सोरो पितात, बाटले थंय उडयतात. कितलेशे लोक सकाळ फुडें रेल्वेन गाडयेन येतात, बिहारचे, झारखंडाचे, ते थंय लोक येवन न्हातात, थंय वचून ते तोंड दितात, कपडे उमळटात, सुकयतात, थंय पितात आनी थंय वचून ते बसतात. त्या शिवाय आनीक अनैतीक वेव्हार थंय चलतात. म्हणजे अनैतीक वेव्हाराचें तें गार्डन जालां. हांवें एक दीस त्या वॉचमॅनाक विचारलें, अरे वॉचमॅन तूं तें हें करता तें कितें चल्लां? तर तो म्हणपाक लागलो, म्हाका आपल्याक भंय दिसता ते दाणे घेवन आपल्याक मारपा येतात, ही खेप ते मारपा आयिल्ली म्हणून आपल्याक. ताका लागून हें सांगून सुद्दां म्हळ्यार म्युन्सिपाल्टी कसलीच ताजेर एक्शन घेना. आनी म्हणून जर म्युन्सिपाल्टीच्यान हें आपलें स्वताचें गार्डन जर सांबाळपाक जायना तर हाजें विकेंद्रीकरण, व्यापारीकरण करून तें करप हें मडगांवकार कशेंच सोंसून घेवचें ना. परतून त्या वेळाचेर स्वातंत्र्य सैनिकांनी पळय जें पळय हें केल्लें, आंदोलन केल्लें, तशे तरेचें आंदोलन आतां तीव्र करून ते जे बांदपाक करतात तें बांदपाचें सगळें फाटल्यान उडोवपा जाय, तें बंद करपा जाय. आनी ते 4 कोटी लोकांक जे खर्च करतात पळय ते खर्च करपाक बंद करपा जाय. हांच्यांनी आतां जे कोण आमचे बेकायदा कोण मरतात त्या मेल्ल्याच्या लोकांक अंत्यसंस्कार करपा खातीर म्युन्सिपाल्टी कडेन पयशे ना. आनी म्युन्सिपाल्टीन पयशे नासतना सुद्दां ते आतां ते डॅड बॉडी दवरतात. आनी दुसरें म्हणजे कितें आहा, बजेट पास करपाक हांचे कडेन तकली ना. एक बजेट चार्टर्ड अकावंटंटा कडच्यान करून घेवन ताणें तो काल मांडला. हे गोंयच्या इतिहासांतलें पयलींचेंच दिसान मडगांव म्युन्सिपाल्टीच्या इतिहासांतलें की जे बजेट म्युन्सिपाल्टीचे जे EO अकावंट ऑफिसर ते करताले ते ह्याच वर्साक तांकां भायल्यान करून हाडून ते फाटली सगळे बजेटाचेर पेस्ट करून ते करचें पडटा. अशी जर ती तुमची अवस्था जाल्यार तुमी जें शिकपा जाय तें शिकना, तुमी जें करपा जाय तें करनात, गार्डनाचें निवळसाण करनात, सौंदर्यीकरण करनात आनी तातले तातूंत बिल्डींग म्हणून आशी तें गार्डन तुमी जर वाट ओडपा लागले तर हे मडगांवकार कशेंच सहन करचे नात आनी मडगांवकारांनी केन्ना सहन करचें न्हय.
कित्याक आमकां एकूच अशें आसा, हें सगळें सिमिटाचें कॉन्क्रीटचें मडगांव पळय जंगल जालां, त्या जंगला भितर एकूच हें ग्रीन अशें म्हणटा तें आमकां गार्डन आसा. आनी हें गार्डन मडगांवकारांनी कशाय भशेन तें सांबाळून दवरपाची गरज आसा.